भाव भयणो स्पॅनिश भाशेन जेन्ना मनीस वेता जायती उतरां वापरता वो फाल्यां तुका मेवतलो वो आसता मान्याना म्हणटा अमान्या आय सी यू टुमोरो वो कांय वेळान नको कितले दीस आसता लुएगो म्हणटा हांव कांय वेळा मेवतलो तुका परत पूण आदिवस म्हणनात जेजूय निमाणो वेळ आदिवस न्हय आसलो तो म्हणटा हांव येता पूण येतलो हांव परत येतलो हांव घोडे आसा दिश्टी पडटा दिश्टी पडचो ना पवित्र आत्म्यात हांव पाठयतलो जेजूचो आदिवस जायना तो आसता लुएगो जाता जेन्ना पवित्र आत्मा येता तोच देव कित्याक बाप पूत पवित्र आत्मा तोच देव तो आयची वाचपान जेजूय तसलीच खबर करता जेजूय तसलीच खबर करता तो म्हणटा हांव येता पूण हांव शारदी दाटयतलो आनी तो तुमकां मागीर सगळें शिकयतलो तोच हांवूच तो परत येतलो आनी म्हाका कोणें पाठयला बापान बाप पूत पवित्र आत्मो एक देव तेग जण असतो देव पयलो देव दिश्टी पडनासलो बाप म्हणटा आमी दिश्टी पडनासलो सकाळीं विचार केल्लो देव दादलो बायल देव दादलो बायल देव दादलोय न्हू बायलोय न्हू देवाक कोड ना आत्मो तो दिसना तो इट्स अ पावर आमी ताका दादलो कित्याक केला हो संवसार दादल्यांचो पेट्रियोटीक पूण हो देव दिसनासलो दिश्टी पडलो जेजू हो कितें दादलो जालो जाल्यार पण आयजूय संवसार हो दिसनासले देवाक वळखना बरें आहा आमकां दिश्टी पडना पूण दिश्टी पडलो तो देवाक आयज संवसार आयज पासून वळखना दिश्टी पडलो तो खुर्सार मेलो तो जिवन जालो तो आनी आतां परत दिश्टी पडना आनी कसो आसा तो पवित्र आत्म्या वरवीं हो तो हांवूच तो पूण जेजूचो आदिवस जायना देव जेजूचो वार फुडें वता मागीर पावलो एका गांवांत सांत दुसऱ्या गांवांत हो वार चालूच आसा बाबडे देवाक आमी वळखुया त्या खातीर दोतोन एक म्हणटा जेजूची वळख जेजूची वळख देवाची वळख म्हाका म्हणटा दोतोन आनी दोतोन चालूच आसा आमची न्हय कितें जालो म्हणटा काबार ना मोरो फोंडान वचो पर्यंत आमी देवाक वळखूंक जाय ताका अणभवूंक जाय आनी पावलो भाशेन दुसऱ्यांक जे कोण वळखनात देवाक ताची वळख दिवंक जाय पयलीं आसता आवय बापूय भुरग्यांक वळख दिवची कितेंच कायदा म्हाका मेळ्ळलो अणभव दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमी पावलो जावं येता आयच्या काळार आमी सांत जुजेवाद जावं येता आयच्या काळार आयज आमी मदर तेरेसा जावं येता आमच्या सेवेंतल्यान कित्याक ताणें हें केलें जेजूचो देवाक ताणें वळखलो आनी वळख दुसऱ्यांक दिली आसा थंयसर हें आमचें काम न्हयच एका पाद्रीचें थोडे एकल्याचें तुमचेंय सुद्दां आयज तुमी हांगा आसात थोडे कांय दिसांनी लंडन आसतलीं जायते तर लंडना पावला आयज थोडे आदिवस करून सुद्दां गेल्या आमी हांगा रावंक येवंक ना सगळें वचपाचें आमी तर देवाक वळखुया ताचो मोग करुया ताची सेवा करुया आनी स्वर्ग जोडूंक वावरुया सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार आतां एक भुरगें आनी तरणाटे एक फादराक आमची दिनवासतेची भेट कशी ताका एक फुलांचो तुरो दितलो आतां धाकटलो भुरगो आपणाचें पेंटींग दितलो तेच्या भयणीन केलां म्हाका दिसता तें आतां कॉफ्रारायचो प्रेजिडेंट ताका धाकटली आपणाची भेट दितलो
आतां आमच्या गांवच्या नांवान आमची एक भयण ताका मोगाची एक बॅट दितले. आतां इवा फेर्रांव फादराक 2 दिनवास्तेची उतरां उलयतलें. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा. फादर, आयज आद्योस करूंक ओके एनीवे बरें तूं परतून येतलो जाणा, पूण आमच्या जुयेंची थंय 7 वर्सां केल्या त्या पासून तुका चड आमकां दूख भोगता तुका आद्योस करूंक. फादर, म्हज्या तोंडांतलीं उतरां सुटोना, पूण एक उगडास म्हज्या मोतीन येता. तुमी जेन्ना पयलेच आमच्या गांवांत फिरगोचेन आयले तेन्ना वावराचें मोल तुमी आमकां शिकयलें. केन्नाच तुमी बेकार नासले, सदांच वावर करताले. सकाळच्या मिसा उपरांत भायर गार्डनान शिंपताले ओ सारून मारताले. कसल्याय वावराक तुमी कान मारताले आनी कसलोय वावर करूंक तुमी तयार आसले. तुमी आमचो एक ओतमीक बापूय आनी बरो गवली कसो आमकां सेल्यांक मोगान चोरवाक पेले. आनी अशा तरेन देवाच्यान पेल्याच्या मोगान आमकां वाडयलीं. तशेंच तुमी एक फडेकान कलाकार, तियात्रीस आनी स्वादीक ताल्याचो कांतोरिस्ट. केन्ना केन्नाय तुमी चावले रागार जाले जाल्यार तुमी केन्नाच मनान दवरूंक नाय, पूण तुमी तें रोखडेंच विसरताले. आनी जायतें वायट तुमचेर आयलां, पूण सगळें वायट बरें तुमी मोगान सोंसलें. कितें वायट आमच्या गांवचेर येवपाचें तेन्ना तुमी आमकां जागृतायले. फाटीं फुडें पळय नासतना तुमी तुमचीं पावलां फुडें काडलीं. जायत्या आमच्या गांवच्या प्रश्नांक फुडो केलो आनी निशीग मारलो. एक म्हणल्यार इगोर्जेच्या रस्त्याचो प्रस्न आसा तो आजुनी सुटोवो करूंक वावुरता. आमचो गांव सांबाळूंक तुवें जायतो तोकोस घेतलोय, फुडल्या पिळगेक तो दवरूंक. पयलोच आपलो गवलीक वावर हातांनी घेतलो तेन्ना तुमी विभागांनी भोंवले आनी दादल्यांच्या बरोबर जमात करून तांच्या कडल्यान गांवची म्हायती घेतली. गांवच्या बरेपणांक तुमी वावुरले. ह्या फिरगोचेन तुमी केल्लो बरो वावर मेजूंक जायना तितलो. बरो सुंकरार जेजूची इमाज कुर्सार मारूंक ती आमकां एक संदी मेवली. सगळ्यांक अदीक करून भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक हो देखावो पळोवंक कसो जेजूक मारतात ओ देंवयता तो. आमच्या समुदायांनी जायतें बरें करून वावरलें. तुमी समुदायेक सांता भक्ताच्या नांवान दिल्लीं एकसाराच्या मनान समुदायांनी त्या सांताच्या नांवांची फेस्तां सुरू केलीं. मोगान एकवटान सगळीं विभागांतलीं भाव भयणी जावं जाणटीं ओ भुरगीं एकठांय जावन खुशालकायेन ती समरमतात. तशेंच ओतुंबरान तेर्साच्या म्हयन्यान देवाक दिनवासून 21 ओतुंबराच्या दोबाजीक परब कुपा आगासायेन समरमतात आनी वाती पेटोवन पुरसांव काडटात. पिडेस्तांचो आनी जाणट्यांचो जायतो हुस्को तुमकां आसा. प्राचीन काळान दोर विभागान दुयेंतांच्या घरांनी तुवें मिसाची भेट तांच्या पासत भेटयली. तशेंच तुमकां चड मोग धाकटुल्या भुरग्यांचो आनी तांची चड आपुरबाय तुमी करताय. कसलोय वावर तुमी आतान घेवन तुमी तो मोगान केलो. फिरगोजेच्या वावराक तुमकां खूब हुस्को आसलो. केन्ना काय तो सोंपतलो म्हूण तुमी आशा धरून आसले. भोव करून आमच्या इगोर्जेचो रेजिडेंट तुमकां ताचो चड हुस्को आसलो. तुमी तो वावर उर्बेन केलो. हो तुमचो उगडास आमकां सदांच उरतलो फादर. त्या भायर आनिकूय तुमकां हुस्के आसले ते म्हणल्यार शिमितरीचो वावर. पाद ओलावान तो सुरू केल्लो पूण पुरें करूंक तो पावूंक ना. फादर, तुमी शिमितरीचे जायते फोंड निचीस कंट्रेलां बांदून काडलीं आनी शिमितीर बरी दवरूंक वावुरले. आनिकूय शिमितीचो वावर करूंक तुमकां खोशी आसली.
आनी इगोर्जेच्या बोबदाचो वावर करूंक तुका हुस्को आसलो, पूण तुमची बदली जाली आनी हो वावर फाटीं उरलो. तरी आमी ही सपनां शाळती पावोवंक वावुरतलीं आनी प्रतीन करतलीं. 5 वर्सां फाटीं तुमकां गांवांत शेतां रोवपाची चड हुस्को आसलो. जमीन उत्पन्न करूंक ही तुमची आशा शेतांची देवान पुरी केली. तुमकां जाय आसलें आमचो गांव एक साकरीचें जुंयान दिसलेलें. ग्रीन आयलंड इलिया वेळी इगोर्जेच्या कोचेरीन तुमी दिसभर वावुरतालोय आनी सगळें तुवें ताऱ्यार घातलें, सगळे बुक्स आनी रिकॉर्ड्स. फादर, तुमचो गौलीक वार तुमी व्हड नेटान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक वावुरले आनी आमचें सगळें तुमी बरो वावर केलाय. तसलोच वावर तुमी हेरां फिरगोजेनी करूंक देवा लागीं मागता. देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, वायट विघ्नांतली तुमकां निवारूं आनी सदांच तुमकां मोनाची, कुडीची आनी शांती आनी बरी भलायकी दिवन आनी मोगान तुमकां सांबाळूंक. We'll see you again, Father. Thank you. आमकां फादर 2 उतरां सांगतलो. थोडी उतरां हांवें सांगल्यांत मिसार, पूण हांव हे 7 वर्सां वावर केल्या उपरांत म्हाजी आतां ह्या पाद्रीपणाची 10वी बदली जाता. 10th ट्रान्सफर संवय आहा म्हाका ट्रान्सफर घेवपाची. म्हणटच हांव सांत जुझे दे आरियाल हे गांवांत वता. म्हणजे कितें सांत जुझेचो एरिया, ताचो अर्थ एरिया ऑफ सेंट जोझफ, तो जागो सांत जुझेक भेटयला. म्हणजे गांवाकूय नेसाय म्हणून थिंगा एक वाडो आहा. तशें तुमी हांगा सांत इस्तेव जुआ म्हणून दुसरें आडनांव आहा, थिंगाय सांत जुआरिया नेसाय. नेसाय खंय ती खंय फेस्ताक वचपाची आहली, खंय थिंगा भितर नेसाय नेसाय म्हणलें खंय आनी तें नांव पडलें नेसाय. ना तशें ना. ओके, पण ते गांवांत वेता 11,000 लोक, 11,000 सादो लोक, वावराडी लोक, लेबरर्स. हांगा शुद्ध वारें म्हाका मेळटालें. थिंगा खंय कार्बन फॅक्टरी आहा फुडें, कार्बन फॅक्टरी, मातशें पोल्युशन आहा. आनीक म्हणटच थंय वावर जायतो वावर आसा फळ. आनी जंय पातकूर आसा. म्हाका डिकन मेळ्ळा हे पाटी. म्हणटा आमी 3 जाण आसतले डिकन फकत विकेंड्स. म्हणटा वावर आमी फुडें वता. चड पयस न्हू, थोडी म्हणटा नेसाय खंय पयस न्हू. मडगांव जाणा तुमी, मडगांव पावल्यात. धांवल्लें जाणा तुमी त्या वाटेन मडगांव. एके वाटेन मायना कुर्तोरी पडटा, एके वाटेन चांदोर पडटा, एके वाटेन नावेली पडटा. म्हणटा थिंगा मोदें, थिंगाच मडगांव पावले म्हणटा पावले. म्हणटा नेसाय इगोज हाफ धाकटी, पूण लोक जायतो, कपेलां आसात आनी जायतो वावर थंय आसा. तुमी म्हजे पासत मागलें, म्हाका जायतो आदार केलो. नवो पादिगार येता, फादर जॉन डिनीज. ताजें जेराल पयलें नांव जेराल जॉन डिनीज, पूण ताका जॉन म्हणटा, जॉनू म्हणचें ताका. फादर जॉन डिनीज गांवांत तिडामोडचो, सावड्डें तेंकून पडटा काकुमडी त्या वाटेन. म्हाज्या बरोबर 4 वर्सां सकयल आसलो तो, 4 वर्सां धाकटो म्हाज्याकी. बरोबर शिकले आमी, वाडल्या. पूण जायतो वावर ताणें नॉर्थ इस्ट, हांव आसचोना ताका येवकार दिवंक, नॉर्थ इस्ट थंय वावुरला, आगरतला आनी फाटीं चिचडा दमाव मिसवान वावर केला. आनी हांगा आतां परत येता. तर ताकाय तुमचो सहकार आमी रावता, तुमी दितल्यात म्हूण रावता. आनी ताका कितल्या वर्सां नको, आमी नकळो कितल्या वर्सां, आनी हांवूय नको कितल्या वर्सां थंय आसतलो. पूण ताका सहकार तुमचो दिवचो, तेंको दिवचो आनी फिरगोज फुडें व्हरची. सगल्यांक देव बरें करूं. निमाण्या जेवणा मिलाक ती गोडली, उण्या सोऱ्याची
मासा रोखतान बोदोरणी जाली हे म्हज्या उगडासा कोरा जेजून आज्ञा दिली पाद्रीपणाची तशी बॅडमिसाची जेजून स्थापन केली आज्ञा पाडून देवाची पाद्री मिसाची भेट भेट वयता जेजून केल्लो वा सोडवणेचो दोर मिसान नो सोडता मिसाची भेट भेट वयताना भावार्थी मिसान वाटो घेता देवा उतर आयकून मासरो गोशिवून जिणेंत पाडून भायर बेता Church also teaches us how to be one. The church also keeps us one together, one body. Jesu Deu putak, वेदी राजीर कोर्ता खालवार जालो लोवयो पाद्री नव्यान नो सोडता मिसान देवाक भेटून अनभोताचो घेऊन जीवी Both जीवन with भायर his सोडता blessing. What God has joined, man must not divide. तोरी खाडीज ना तार्या कूड आमची गोजेन आसा पूण मन ओडटा वाऱ्या साबाब दिवूंक नाका गायोना आमच्या ओटा तोरी क्रिस्तांव म्हूण जगाक तो घेवन भोंवता आमी माथ्या Mozo tuttali, zaoi mortali, वेगळे आपले धरून काणयो सांगताली काय बरी सासू म्हजी तेरे पे ओरून गेली मावळ्या गेलो जाल्यारी गोट म्हाका वेगळी दोरी सायबा सासूक सोकाय नाका तेका त्रास दिनाका सरकार जागो नालो घरा बुंडाक दिता
कांयच म्हाका दिसती पडना रस्त्यार लायट ना ओ मारी मारी रारारारी गोंयारी Abra moja nasleja się Nac tumba, ani au nas tarumba Nac mari, nac Afrika dumba Kawang so, Portugal umumba Goya il muro nac hana samba Nac go! Yeah, yeah! Play! जिवी दोर मनशाचे जावन आसा एक उमाणे देवाच्या उतरा हाका मनशा सोदूंक जाय संवसारांत एक एकल्या आसा देव आपोणे सगल्या वर्तोता पाद्री तितले व्हरते कसलीच वस्तू सूर जायना वालोरताचो आमकां गमोना पाद्री देवाचो उपकार विसरूंक फावना आमकां दिवूंक दिनाना पाद्री कांयच आपल्याक दवरिना पुर्जे सेवेन आक्कोच दिता आपल्याक बातेस दिवंक वय आमकां दिसती दोरमान भितर काडटा मिसाची बेट भेटोवंक जेजू तो वांटा साक्रामे सोमारोंबू देव जिवितान तो वाडोयता धर्माचे शिकोवणे बाबा खोलायता जिविताचे सेवे चाकरेचे चितून बरेपण शेड्याचे फुडें व्हरता खरें मन पवीत सोबेचे घेवून ह्या मागण्याचे मुणयारपण चलयता आपले मार्गदर्शन दिता सोडवण जोडचे कशें ताका घराब्यांतल्यान आयले आवय बापाय कळले अशें ताणें सांगलां आवयचें आवयक दर्शन मेळ्ळें घोराबो म्हणटात पायणे देवाच्या आपोवण्याचे मोंदीर मागण्याचे बरे गूण आपणावपाचे माय पाय वाडोयतात रूप दिवचेपणे देव मोगाचे असल्या गोराब्या आसता बेसांव देव कुरपेचे जाणा जावन वालोर पाद्रीचो मोग कोरया आमच्या पाद्रीचो भुरगो पाद्री जावंक सोदता दिवया पाटिंबो पाद्रीचे त्याग वळखुया पाद्रीचे व्हडपण सांगुया पाद्री जातोल्या भुरग्यांक मदत करुया
न्हय आमचो आयचो कालचो 2000 वर्सांचो सोम्या जेजूचो पाडून आदेश शिसांनी पोरगोटलो भावार्थाची मनशां जियेली उगडास करता उतांचो तांचे मोदलो जुजेवा व्हडतो पात्रोन गोंयचो भावार्थ आमचे दाय माणिक वालोराचे दुडवांनी मोल करूं तो दीस ना जावचे मोरून गेले हांच्या मदलो आमकां सांत दिसते एक भावार्थाचो नमुनो भावता खातीर तो मेलो देसान आमचो आंकडो बोलान पडून दिता व्हड योगदान शिक्षण तशेंच समाजीक कल्याण देसा उखलता मान क्रिस्ती तत्वाची पोरगोटणी करता अभिमानान सगळ्या धर्माच्या मनशांक सोबे चलता मोगान बऱ्या गेल्यार फाटीर येता वायट करतेल्याक बरें शिकून जेजूची बोडांदोर बदलता दितात कोटी गोवायकी भावार्था पासो पिडा पिसुस्ता जायती जाणा सिस्टर रानी मारिया तिका हो बरो वार करतना समाजीक वार करतना तिका हालींच तिका ब्लेसेड म्हूण परगटल्या तशें अशी जायते मनशां आसा सिस्टर रानी मारिया जाली साक्षी भावार्थाची आपल्याकूच विसरून सेवा केली दिनदुबळ्या लोकाची जेजूच्या एकवटान ती चोल्ली देख दिली मागण्याची दुबळ्या सेवेन भावार्था गोवाय स्वर्गार मुकुट आयली क्रिस्ती भावार्थाचो बावटो उबान दवरुया नीत शांतीची वाट सदां चलुया ल्हान दुबळ्या लोकाची सेवा चाकरी करुया शेकड्याच्या भावार्थाक साक्षी दिवया